सगळ्यांना नमस्कार. आजकाल तुम्ही पळयलां आसतलें की LPG गॅसाचे कशे हाल जाल्ले आसा. हांव फोंडे शहराचेर उलयतां. हांगा पळया तुमी लोकांची लायन आसा. ते भायर हांगा बॅरिगेड्स कशी वुडनचे टेम्पररी करून दवरलेले आसा. फेस्टीव सीजन चल्ला आनी तरी आसतना म्हारगाई लोकांक त्रास जावपाक लागला. कमी स्टॉक्स आसा म्हणून आनी ते भायर लोकांक कशे हाल जावपाक लागला की येवन तेमकां मेळना. 2-3 दीस पयलीं बुकींग करची पडटा आनी मागीर तेमकां वचून हांगा लायनान उबे रावन सिलिंडरां घेवन वचची पडटा. जर घरा कडेन जे तेमी येतात गाडयो घेवन विचारले जाल्यार तेमी म्हणटा की ना 2 दीस पयलीं तुमी बुकींग केला जाल्यार तुमचें नांव येतलें जाल्यार तुमकां मेळटलें. ही परिस्थिती आयज आमच्या फोंड्यान जाल्ली आसा. म्हारगाई इतले वाडलेले आसा हे सिलिंडराचे. लास्ट 2 विक्सा पयलीं जर पळयलें जाल्यार 860 870 आशिल्ली आनी आयज तुमी घेवपाक आयले जाल्यार 925 इतलो रेट जाल्लो आसा. सो हायक रेट्स पळया कशें कितें आसा ते उलोवपाचें आनी कांय उरलें ना. हे सरकारान हायक्स आनी तेजे भायर आउट ऑफ स्टॉक्स हीच आयकपाची. फेस्टीव टायमार आमकां अशें दिसून येता की बाबा पयशे मोड ते मोड, टायम काड ते काड, जिवाची हाल कर आनी मागीर येवन लायनान उबें रावपाचें. हें म्हणल्यार टायम, एनर्जी, मेंटल स्ट्रेस, एवरीथींग इज डिवॉस्टेड. येतगीर हें डिलरशीप सुद्दां ताणें सुद्दां शटल डावन केलें. कित्याक तें म्हाका खबर ना, कदाचीत टायम जालो दिसता. पण जो आमचो CM सांगता की डॉमेस्टीक जो सिलिंडर आसा ताचो तुटवडो ना, तातूंत शॉर्टेज ना. पण हांगा जेन्ना आमी चित्र पळयतात की सकाळच्यान सांज मेरेन आतां बंद जावपा मेरेन लिटरली ताका जबरदस्तीन बंद करचें पडलें कित्याक टायम ताजो जालो आनी लोकांक परत धाडचें पडलें. सो ही परिस्थिती सांगता की लोकां मदीं CMान सांगलेल्या उतराचेर विश्वास ना. जनतेक CMाच्या उतराचेर विश्वास ना. आनी फक्त उतराचेर न्ही, ज्या भशेन लोकांक आतां सिलिंडराचे जो एक्वायर करपाचो प्रोसेस आशिल्लो, म्हणजे पयलीं कशें तुवें बुकींग केलें की तुज्या घरा सिलिंडर पावतालो. आज तो पावना. आज तुका येवन खंय तरी लोकांक तो हांगच्यान घेवचो पडटा. ताज्या खातीर ती OTP जावं जें कितें आसा ताचो एक्सचेंज करपा पडटा आनी ताज्या नंतर सिलिंडर मेळटा. म्हणजे सिलिंडर मेळोवपाक आपली चूल, आपलें घर, आपलें किचन चालू दवरपा खातीर लोकांक इतली खटपट करपाक पडटा. सरकाराक इतलेंच सांगपा पळयता की म्हाका दिसता सिच्युएशन तुमच्या अंडर ना, तुमी तें कंट्रोल करपाक शकना. तुमची इनकॅपेबिलिटी हातूंतल्यान क्लियर कट दिसता. खंय तरी सेंट्रल गव्हर्मेंटाची आज इराण हाच्या युद्धा नंतर जें सिच्युएशन एरायज जालां तातूंत सेंट्रल गव्हर्मेंट हें सिच्युएशन मॅनेज करपाक शकलें ना. आनी आज देशभरान हो सगळ्यात प्रॉब्लेम आसा. आनी देशभरान आसा तेन्ना गोंयांनी आसा. जरी आमच्या CMान कितलेंय क्लेम केलें, कितलेंय फट सांगलें, तरी लोक भितात. लोकांक जर ताणें सांगलें की भिवपाची गरज ना, तरी आज लोक भिवपाक लागलात. आनी भिवपाक हाज्या खातीर लागलात कित्याक हो प्रोसेस एंटायर जो पयलीं आशिल्लो सिलिंडर मेळोवपाचो तो आज चेंज जाला. सिलिंडर मेळोवपाक त्रास जाता. मुखार तो मेळटलो काय ना होय डावट लोकांच्या तकलेन आसा. गव्हर्मेंटाक इतलेंच सांगतात की तुमचें काम जें आसा तें प्रॉपर पद्दतीन करात आनी हें सिच्युएशन मातशें कंट्रोल करात. नाजाल्यार ही जनता येणाऱ्या काळान तुमकां केन्नाच माफ करची ना. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.